cut motions moved by me and oppose the demands. Speaker sir, demand number 78, tourism. Speaker sir, tourism department चे काम कितें आसता? Tourism regulate करप आणि promote करप आमच्या गांवांत. पूण डिपार्टमेंट जर फाल्यां टुरिस्ट जावंक सोदता जाल्यार डिपार्टमेंटाचें जावप कितें? स्पीकर सर, इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल मार्केटाचें बजेट 12.7 crore गेल्या वर्सा आशिल्लें, ह्या वर्सा 27 कोटी रुपया जालें, डबल केलें ऑलमोस्ट. सो हे कित्या खातीर डबल केलें? स्पीकर सर, if I ask the itinerary of the places which the department wants to holiday, I mean visit, from the LEQ reply, they say that the well-traveled minister is traveling to Japan, Spain, Singapore, South Korea, Kazakhstan, Australia, New York, Russia, Bahrain, Oman, Qatar and Saudi Arabia. Speaker sir, उरला कितें आनी? हे इतले गांवांतले लोक जर आयले येतले दिसता तुका? रशियेच्यान लोक येतले, दे आर फायटिंग अ वॉर विथ युक्रेन, दे गोइंग टू कम एनीवे. स्पीकर सर, आमचो मंत्री पुर्तुगालाक गेलो, बरे लिडरांक मेळ्ळो, सांगलें आमी हें करतले तें करतले म्हणून. ह्या सायडीन मुखेलमंत्री म्हणटा पुर्तुगेज सिंबॉल सगळे इरेज करुया. सो स्पीकर सर, हे इव्हेंट चालूच आहा आनी इव्हेंट्स आर अ मेजर ड्रेन ऑन द डिपार्टमेंट्स फायनान्सीस. स्पीकर सर, आतां इश्यू कितें आहा? वेदर गव्हर्मेंट फॉलोज अ प्लॅन. नाव इट वॉन्ट्स टू मेक प्रॉमिसीस, but look at the promises. What you promised, you have failed to fulfill. And the trend implies that your future promises are also bound to fail. गेल्या वर्साचे प्रॉमिस पळय, पिलिग्रिमेज रिजुविनेशन, कितें जालें? फेल जालें. डिजिटल म्युझियम एट आग्वाद, रिस्टोरेशन ऑफ काबदराम फोर्ट, डेव्हलपमेंट ऑफ मॉडल विलेजेस, इको टुरिझम, नेचर एज्युकेशन पार्क फॉर वेस्टर्न घाट्स एट सालावनी, and trekking corridors and camping areas at Dudhsagar. All of them have failed to take off. स्पीकर सर, गोवा हार्ट प्रोजेक्ट म्हणून आहा, हो गेल्या वर्सा प्रपोज केलो, मागीर कोण तरी गुजरात गेलो, गुजरातच्यान आयलो आनी म्हणलो युनिटी मॉल करता म्हणून. आतां युनिटी मॉल गुजराताक कितें आहा? इट्स अ स्टँड अलोन स्ट्रक्चर. हियर दीस युनिटी मॉल इज गोइंग टू कोएक्झिस्ट विथ द गोवा हार्ट. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट कन्फ्यूज जाला. पुणून ह्या युनिटी मॉलाक आतां 100 कोटी रुपया सेंटरा कडच्यान येतले अशें म्हणून आमी वाचलां. आय होप द मिनिस्टर मॅनेजीस टू गेट इट, बिकॉज अशें खूब सेंटरा कडच्यान प्रॉमीस केल्ल्यो वस्तू येताच म्हणून गॅरंटी ना. स्पीकर सर, गोवा टुरिझम बोर्ड म्हणटा तो 1 वर्साक 2दा मेळटा आनी तांची डिसिजनां आहा ती डिफर जातात. आतां म्हाका सांग, खंयची पॉलिसी हे गोवा टुरिझम बोर्डान गेल्या वर्सान फायनलायज केल्या? एक खंयची तरी पॉलिसी फायनलायज केल्या, खंयची ती सांग. स्पीकर सर, तुम्ही प्रपोज केलें कॅरेवन टूर्स. वेर आर द कॅरेवन पार्किंग एरियाज? गोवा इज वेल नोन फॉर मायस. म्हळ्यार कितें? तुम्ही कन्व्हेन्शन सेंटर 89 crores घालून रोव दे ऑरियन थंय घालतात, म्हळ्यार इन अ प्लेस वीच इज प्रोन टू फ्लडिंग. स्पीकर सर, कन्व्हेन्शन सेंटर तालिगांव जावपाचें आसलें. आतां एक कितें? 1320 लोकांची कॅपॅसिटी नेक्स्ट टू इंटरनॅशनल सेंटर येवपाचें आसलें. आतां तुमी एक ट्रॅफिक आनी फ्लड प्रोन एरियन भरतात. सो इफ यू वॉन्ट टू प्रमोट मायस म्हणल्यार मिटिंग्स, इन्सेंटिव्स, कॉन्फरन्सीस एंड इव्हेंट्स, टुरिझम. स्पीकर सर, म्हजें सजेशन आहा की मुखेलमंत्र्यान आनी टुरिझम मंत्र्यान GST टुरिझम सेक्टराचेर देंवोवची. तुका याद आसतली मनोहर पर्रीकार म्हणटालो 28 18 करुया, रेस्ट वी वील बेर म्हणून. ताजेर ऑलरेडी एक सुप्रीम कोर्ट रुलींग आहा स्पीकर सर, वेर स्टेट्स कॅन सेट देअर ओन GST. हें जर तुवें केलें जाल्यार आय थिंक यू वील एबल टू प्रमोट द मायस सेक्टर. स्पीकर सर, आतां टाउट्साचेर आमी खूब आयकलां. टाउट्स आनी एक्स्टॉर्शनिस्ट LEQ रिप्लायान पळयलें जाल्यार फक्त बागा आनी कलंगूट कोस्ट लायनाचेर आहा. वॉट इज द रिजन बिहायंड दीस? हें म्हाका कळना. स्पीकर सर, एक मोबायल ॲप टुरिझम स्टेक होल्डरां खातीर काडटा म्हणलें, ज्यांचेर हॅरेसमेंट जाता. LEQ क्वेश्चन गेलो जाल्यार तुवें म्हाका हेल्पलायन नंबर दिला. सो कितें जालें त्या एपाचें? स्पीकर सर, एक कॉन्सॉलिडेटेड लेजिस्लेशन ऑन टुरिझम म्हणून सांगलें. 1 वर्सान ताजेर कांय जावंक ना. नालसार म्हणून आहा, नॅशनल अकॅडमी ऑफ लिगल स्टडीज एंड रिसर्च, हैदराबाद. आर दे ड्राफ्टिंग द लॉ? बिकॉज द लॉज आर सपोज टू बी पास्ड बाय अस. कितें जालें? खंय पावलें ताजें? स्पीकर सर, वॉट इज हॅपन टू इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट प्लॅन अनाउन्स्ड लास्ट इयर टू प्रिव्हेंट इल्लिगल एक्टिविटीज अलॉंग द कोस्ट लायन?
What has happened to the Hotel Management College and Culinary Institute at Farmagudi? Since 2020, Speaker Sir, टुरिस्ट व्हेकलांचे स्टिकर येतले म्हणले. मार्च 2023 बजेट पास करतना मुखेलमंत्र्यान म्हणले की स्टिकर परते येतले म्हणून. एलक्यू म्हणटा देर इज नो सच प्रपोजल. कितें स्पिकर सर, कितें अर्थ कितें हाचो? स्पिकर सर, हें सगळें उलयतना मोदी टाट करून बेल बी तूं मारत म्हणून पयलीं हांव मॉडल चॅक पॉलिसीचेर येता. मॉडल चॅक पॉलिसी स्पिकर सर हॅज नॉट बीन रिवील्ड टू एनीबडी, एस्पेशली टू द गोवन चॅक ओनर्स. स्पिकर सर, गोवन चॅक ओनर म्हणटा ते कोण? They are the main stakeholders of our Goan tourism. Beach tourism म्हणटा ते खारवी जो आशिल्लो ताका आयदर शेक ना जाल्यार ताका वॉटर स्पोर्ट्स हें ताका ऑल्टरनेट ऑक्युपेशन म्हणून दिल्लें. स्पिकर सर, आनी आतां तुमी म्हणटात मॉडल चॅक 1 कोटीचें घालचें. आतां हांवें आयकलां की आलेश सिकेराक सांगलां म्हणून की तें मॉडल चॅक अजून कांय ना म्हणून आनी डिपार्टमेंट मिसलीड करता म्हणून. पूण हांव क्लियर कट गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता स्पिकर सर, भायल्यांक हाडून जर तुमी हे शेक घालूंक सोदतात आणि गोंयचे शेक ओनराचे दे आर कॉस्ट प्रायम लोकेशन तांकां दितात, 1 कोटी रुपयाची शेकां तुमी घालूंक सोदतात आनी गोंयच्या शेक ओनरांनी जर डिसमेंटल करची पडटली सिजन टू सिजन जाल्यार ही शेकां आमी गोंयांत एलाव करचे नात. वी वील फिजिकली नॉट अलाव यू टू पुट दीस मॉडल चॅक्स. स्पिकर सर, हे सरकारान क्लियर कट तकलेन धरचें. वील स्टार्ट अ पिपल्स मुवमेंट. चड करून आमी साश्टीच्यान हे करतले. आमचे स्पिकर सर बिचीज आहा, कावेलोसी गेले जाल्यार पर्ल्स बीच कॅफे म्हणून आहा, 32 वर्सां जाली कॅफे चलता. डॉमिनिक शेक म्हणून बाणावले आहा, कोलवा आहा, गेले 25 वर्सां चलता. बोट शेक म्हणून कांदोली आहा, 35 वर्सां चलता. म्हळ्यार द बीच इज नोन फॉर द शेक आनी तांकां तुमी भायर उडोवन खंयचे तरी भायल्यांक हाडटले. स्पिकर सर, हें आमी अलाव करचे ना. हांव क्लियर कट गव्हर्मेंटाक मेसेज दिवंक सोदतां, हांगा तुमी आमकां एश्युरन्स दियात की ही मॉडल चॅक पॉलिसी अशी हाडचे ना म्हणून तुमी, ना जाल्यार फिजिकली वी वील नॉट अलाव यू. वील स्टार्ट अ मुवमेंट नॉट टू अलाव दीस मॉडल चॅक्स. स्पिकर सर, आतां बीच चॅक पॉलिसी इंटर टायडल झोन म्हणून तातूंत जे शॅक्स येतात ऑन गव्हर्मेंट लँड ताजे बर्थ केन्ना हें फिक्स करूंक जाय. स्पिकर सर, डेथ इज फिक्स्ड की 31 मेक तांणी तें निखळावपाक जाय म्हणून. बर्थ केन्ना, तांकां केन्ना तुमी परमिशन दितात. हाय कोर्टाचें रुलींग आहा स्पिकर सर, एन्श्योर शॅक्स आर नॉट सबलेट बट आस्क डिपार्टमेंट टू इश्यू प्रोविजनल लायसन्सीस टू बीच शॅक्स एटलीस्ट अ मंथ ऑर 2 बिफोर द सीजन स्टार्ट्स. स्पिकर सर, हें हायकोर्टान ऑर्डर दिल्ली आहा. हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या कितें म्हणून की 2 म्हयने पयलीं तुमी तांकां परमिशन दिवचें म्हणून. गेल्या वर्सा लायसन्सांच दिवंक ना तुमी, प्रोविजनल लायसन्सांचेर तांकां चलयल्या. सो गोंयकार शेक ओनरांक हॅरेसमेंट कित्याक जाता? आय एग्री, सबलेटींग मस्ट स्टॉप. हायकोर्टूय तें म्हणटा, हांवूय तेंच म्हणटा. स्पिकर सर, पूण तुमी हांकां हे गोंयकारांक इन्फ्रास्ट्रक्चर दियात. गोवा सिवेज कॉर्पोरेशनाक सांगात की बाबा तांकां सिवरेज कलेक्शना खातीर तुमी हें दियात. दे आर विलिंग टू पे यू. दे पे द गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन फॉर द गार्बेज. दे वील पे यू फॉर द सिवरेज बट गिव देम द इन्फ्रास्ट्रक्चर. स्पिकर सर, तांकां उदक, इलेक्ट्रिसिटी हें सारकें दिया टायमार. स्पिकर सर, आतां लॉटरी सिस्टमाचेर येवया. सरकार कितें म्हणटा, 90% 3 वर्सां एन अबव, 10% इनएक्सपिरियन्स लोकांक. स्पिकर सर, ऑल्टरनेटिवली शॅक्स जे आहा आनी स्टेक होल्डर आहा तांचें हें अशें आहा की 50% शॅक्स शूड बी गिवन टू पीपल हू हॅव 10 years or more experience, 30% for those who have got 5 to 9 years, 10% for those who have got 1 to 4 years and 10% for newcomers. So everybody is represented, Speaker sir. So आणि तांकां एक सिंगल विंडो सिस्टम दिया लायसन्साचो. They don't have to go to 10 different places. At the moment they have to go to 10 different places. Speaker sir, हांव मागतां की रातचे टुरिजमाचे लोक येतात, कोणूच शेकान भितर बसना, आमी सगळे शेकान बशिल्ले आहा. रातचे कितें करता, आमी मातशे भायर बसया म्हणटा. 20 मिटर तरी तांकां दिया मरे भायर बसपाक. कोणचो टुरिस्ट भितर बसता शेकान? तुमी येता आनी तांचे काडून व्हरतात. स्पिकर सर, हें सारकें न्ही. आनी दीस इज माय डिमांड वेन इट कम्स टू टुरिजम. स्पिकर सर, आतां आय वॉज टॉकिंग अबाउट GTDC. एक सर्वे जाल्ली आहा स्पिकर सर, GTDCन KPMGक वापरून. ही सर्वे कितें आहा, कोपिंग विथ COVID-19 सर्वायवल एंड रिवायवल ऑफ गोवाज टुरिजम इंडस्ट्री. हो रिपोर्ट स्पिकर सर तेन्नाचे टुरिजम मिनिस्टर बाबू आजगांवकारान एंडोर्स केलो, मुखेलमंत्र्यान एंडोर्स केलो, GTDC चेअरमॅन सोपटे आशिल्लो आनी बाब अशोक कुमार म्हणटा IAS सेक्रेटरी आसलो. स्पिकर सर, हाचो पेज 19 जर रिपोर्टाचो पळयलो जाल्यार इलिगॅलिटीज कश्यो चलता आनी तातूंत कसो ह्यूज लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जाता स्टेटाक ते क्लियर कट कळटा. स्पिकर सर, शेकां
Estimated total number of shacks 382 aha. Number of units registered 382 aha. Proportion of unregistered 0. So कोण shack वाले illegal करना गोंयकार. Travel operator 1076 estimated asa. Registered जाता 633. 41% are unregistered. Tourism activities 1158 estimated aha. 772 registered aha. 33% unregistered aha. Guides 270 asat. 77 registered झाल्या. 71% unregistered aha. Freelancers 1174 आहात. फक्त 20 जण registered झाल्या. 98% unregistered आहात स्पीकर सर. Hotels category A 4 star and above 91 hotels आहात. 76 registered झाल्या. 16% registered जाऊन. B category hotels 3 star 353 hotels आहात. 252 registered झाल्या. 29% registered जाऊन. Category C 1 and 2 star 1247 total number आहात. 715 registered झाल्या. 43% registered जाऊन. स्पीकर सर villas 408 villas आहात. आठच registered झाल्या. 98% registered जाऊन. Vacation homes 6000 आहात. 0 registered झाल्या. 100% unregistered चलयतात. हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर? हाजो अर्थ असो की out of a total of 15,755 accommodation units, only 3,835 were registered with the government till 2020. Nearly 12,000 units were operating without any legal authorization from the government of Goa. Latest list of categories, Department of Tourism up to March 2023 दाखयता की approximately 5,000 hotels registered झाल्या. And assuming no new hotels have started in Goa, that means nearly 1,200 hotels are not registered. It leaves 10,000 units operating illegally in the state of Goa. Ajer ek prashna येता स्पीकर सर. Ajer billing कशें जाता? How is the billing by these illegal units done? Are they registered with GST? Whether GST is collected, if collected, is it paid to the government? Speaker sir, are the guests staying in this unit registered as tourists or with any tourism or police authority, especially foreign visitors? Outsiders own most of these units. Goaikar own karna speaker sir. They are located in gated communities as second home for outsiders. Are payments made by tourists directly in cash or transferred directly to accounts outside Goa? So Goa koslot faydo na speaker sir. What action is the government taking to bring all these units under GST regime and compliance with government registration? Is there any form of extortion? कोणतरी पैसो घेता, कोणतरी agent आहा, understanding, I'm not using the word setting, but understanding बी कितें आसा काय म्हणून की आमी authorities represent करता आणि ह्यो illegal करून आमी कितें collection करूंक शकता म्हणून. How can a 3-star hotel and above numbering 116 remain unregistered in a small state like Goa? Are the eyes of the department blind or do they deliberately look the other way? Speaker sir, हे सगळे figure जे हांवें quote केल्या हे GTDCचे figure and Department of Tourismचे figure. So these are not manufactured by me, Speaker sir. आता Speaker sir, it is a fact that most of these illegal units are flats and villas in gated communities owned by outsiders as second homes and they do roaring business. हातून 3 तरेचे फायदे लॉस जाता गोंयाक. एक म्हणल्यार गोंयकाराचो बिझनेस धाकटे आनी मिडियम हॉटेलियरांचे काडटात. दुसरें म्हणल्यार रेव्हेन्यू स्टेट गव्हर्मेंटाक येना. तिसरो म्हणल्यार इनकम फ्रॉम बिझनेस डज नॉट गो टू गोवन, इट गोज टू एन आउटसायडर. इट इज इन डायरेक्ट कॅश or transfer into his bank account without any pakka bills. Speaker sir, हो issue म्हाका दिसता register करप. टुरिजमान डिपार्टमेंटान हॉटेल ओनरांक ताचे रजिस्टर करपाक लावंक जाय. एक साऊथ गोंयान केस आहा, एक LLP रजिस्टर्ड जाली. तांणी 7 रो हाऊसेस घेतले एक कॉम्प्लेक्सान and they registered them as 7 different hotels. Speaker sir, with 7 different registration numbers. So see how the law is also being manipulated. आणि ओनर कॉन्टॅक्ट नंबर ईमेल ID सेम आशिल्ली. ताजेर कळ्ळें की बाबा हे 7 न्ही हे एकूच म्हणून. स्पीकर सर, आनी दुसरे केसींनी अशें जाता की मल्टिपल युनिट्स हॅव बीन रजिस्टर्ड अंडर द सेम रजिस्ट्रेशन नंबर. इज दीस एनी एनॉमली डेलिब्रेट or is it oversight? Have any guidelines been formulated? उदर म्हाका मंत्र्यान सांगलें रिप्लायाक राव हा म्हणून. आतां उलयतना तें मातशें म्हाका गायडलायन्स बी याद दवर तुवें बी. स्पीकर सर, फ्रॉम द अबव अशें दिसता की देर इज नो कलेक्शन ऑफ डेटा इन ट्रांसिट or at any point like railway stations, airports, road checkpoints. So how does the government arrive at figures of the total number of tourists visiting Goa?
स्पीकर सर, आता आमी आदी मातशी तासमपट्टी केली, आतां मातशें कितें बरें उलोवया पॉझिटिव्ह म्हळ्यार अशें की कोलवा म्हणटा ती आतां आयकॉनीक बीच जाल्या. ही आयकॉनीक बीच स्पीकर सर हातूंत एक नला आहा, तो नला म्हणटा तो सारको इट इज एक सारको आयसोर, आनी दीस इज सपोज टू बी अ चर्चिल तेन्ना सांगतालो आयकॉनीक बीच इंटरनॅशनली रिनावंड टुरिस्ट डेस्टिनेशन, इतले आपल्यान पयशे हाडल्या, पुणून म्हाका दिसता हो नला इज एन आयसोर. तातूंत प्लास्टीक वेस्ट ग्लास बॉटल सगळें पडिल्लें आसता हॉटेल ओनराचें, ते निवळ करप इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, आतां मोपा एअरपोर्ट जालो नॉर्थ गोवान, सगळो नॅशनल इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट फ्लो नॉर्थ गोवान वचपाक शकता, आनी ताजे खातीर सावथ गोवान ट्युरिस्ट फ्लो एफेक्ट जावपाक शकता. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक कॉन्शियस एफर्ट करपाक जाय. एक सम ऑफ द सजेशन्स वीच आय वॉन्ट टू गिव इज एक स्टेट ऑफ द आर्ट एक्वेरियम घालात, असो कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालात जंय टुरिजम ना, सो पीपल हॅव टू गो देर. कॉन्स्टिट्युएन्सी लायक मायन फातोर्डा, एक बायोडायवर्सिटी पार्क घालात सावथ गोवान, मे बी इन सांगे तालुका. एक हॅलिपॅड घालात बेतूल प्लॅटून हेलिकॉप्टर रायडान. एक मिनिएचर पार्क घाला ऑन द लायन्स ऑफ द माधुरोधाम मिनिएचर पार्क इन हॉलंड. स्पीकर सर, डिझनीलँड म्हणटा एक टायमान ओपोज जातालें. डिझनीलँड येता जाल्यार परते ट्राय करा, तो न्यूयॉर्काक वचपाचो आहा, थंय वचून तें ट्राय कर. स्पीकर सर, एम्युजमेंट पार्क वॉटर पार्क धारबांदोडा बी तालुकान घालपाक ट्राय करा. स्पीकर सर, कॉमोडिटी ऑर प्रॉडक्ट बेस्ड म्युजियम्स म्हणटा कन्सेप्ट आहा. एक शुगर केन म्युजियम म्हणून आहा मॉरिशसाक, हांव गेल्लो तेन्ना हांवें थंय पळयलेलो. तसो आमी एक कोकोनट म्युजियम करूं येता, कॅश्यू म्युजियम करूं येता, मँगो म्युजियम करूं येता ऑन द सेम लायन्स. स्पीकर सर, टुरिजम डिपार्टमेंटान IT रिसॉर्ट्स प्रमोट करपाची गरज आहा. तो IT आनी टुरिजम मिनिस्टर, he should go for high profile software engineers and managers coming for pleasure as well as work. Speaker sir, restrooms along the national highways, this is very important. म्हाका दिसता restroom along the national highways हांवें एक पयर बाब नितीन गडकरीक मेळ्ळो तेन्ना हांवें डिमांड केल्लो, आनी तो म्हणटालो आपूण प्रोविजन करपाक तयार आहा म्हणून. स्पीकर सर, हांव मागतां की टुरिजम डिपार्टमेंटान एक डिटेल्ड स्कीम करची टू प्रमोट होम स्टे करता विथ फायनान्शियल असिस्टन्स. स्पीकर सर, आतां उलयतना बीच इरोजनाचेर. स्पीकर सर, एवरी मॉन्सून आमकां कितें आयकूंक येता की बीच इरोजन जालें, एंड इट इज गेटिंग वर्स एवरी इयर. स्पीकर सर, टुरिजम डिपार्टमेंट कितें म्हणटा की बीच म्हणटा ती आपली, पुणून इरोजन आडावपाक कांय करना. स्पीकर सर, ते कितें म्हणटा WRDन तें करूंक जाय म्हणून. WRD कितें म्हणटा, WRD ते काडटा आनी सोमतो वॉल बांदून उडयता. वॉल बांदूंक थंय मेळना, ते CRZाचें वायलेशन जाता. So Speaker sir, म्हाका दिसता environment नाल्यार GCZMAC, they should be the one taking the responsibility, but they don't have a coastal engineer, they don't have a coastal scientist in their department. So when you sit in the cabinet, please make one. Speaker sir, पणजे मिरामार टू सांतिनेज दोतोर आंतोन मास्करेनस म्हणटाने एक सारकी चीप टेक्निक केली टू रिस्टोर द बीच सँड. ही डीड समथिंग कॉल्ड सँड ट्रॅप्स ऑफ बांबू स्टिक्स. ताजेरूच एक सॉर्ट ऑफ ड्यून तयार जालो. म्हाका दिसता दिस कॅन बी इम्प्लिमेंटेड ऑल ओवर द प्लेस. स्पीकर सर, मोबोर टू माजोर्दा सँड इज बींग इरोडेड एवरी डे, आनी जाता कितें, वॉटर हायसिंथ फ्रॉम रिवर साल इज गेटिंग डेपॉजिटेड ऑन द बीच. वाय इज दीस हॅपनिंग स्पीकर सर? हें कित्याक जाता? स्पीकर सर, एक टायम जेन्ना रिवर साल ड्रेज जाली तेन्ना सँड शूड हॅव बीन रिमूव्ड फ्रॉम रिवर साल अँड पुट ऑन द बीच. पूण आनी कितें केलें, ती सँड काडून विकली, कित्याक तेन्ना सँड हॅड बिकम गोल्ड. स्पीकर सर, हें करता ताका एक कन्सेप्ट म्हणटात, इट्स कॉल्ड सँड इंजीन. सँड इंजीन म्हळ्यार कितें, वॉट एवर ड्रेजिंग दॅट हॅपन फ्रॉम द रिवर, यूज दॅट सँड टू प्रिवेंट इरोजन ऑन द बीच. स्पीकर सर, म्हणून हांव सरकारा कडेन मागतां एक बीच नरिशमेंट आनी रिस्टोरेशन प्लॅन म्हणून हो एक प्री मॉन्सून काम करपाची गरज आहा. आनी हें जर केलें ना जाल्यार आमी कितें तरी वी विल एबल टू सेव अवर बीचीस, अदरवायज दे वील बिकम लायक मरीन लायन्स. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां आय टी हाजेर येतना हांवें RTI घेतिल्ली ऑन गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क. स्पीकर सर, गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणटा तें 2009 to 2019 मेरेन आशिल्लें. रोहन खंवटो 3 दीस ड्रॉप जावचे पयलीं ताणें एक नोट घाला थंय टू टेक दीस टू द कॅबिनेट अँड टू फायनलायज द हें म्हणून. आपूण डिसिजन घेना, कॅबिनेटाक धाड म्हणून. हें RTIचेर मेळ्ळां स्पीकर सर. पूण कितें जालें, तुका काडलो आनी सरकारान तेन्नाच्यान आतां मेरेन 81.83 crores मोडल्या. स्पीकर सर, दीस इज बिकमिंग अ कॅश काव फॉर द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर,
सरकारान म्हणलें आमी भारत नेट हाडटा म्हणून. गेले खेपे एक रिवायज्ड एस्टिमेट 31 कोटीचो घालो. आतां 31 कोटीचो हें घालो पूण पयशे खंय आयले, येवपाचे आहा, कितें जालें? आमचे परफॉर्मन्स रिपोर्टान आमी म्हणटात द प्रपोजल इज अंडर कन्सिडरेशन अँड फंड्स हॅव नॉट बीन रिसिव्ड अंडर भारत नेट 2. स्पीकर सर, आतां तुमी 50 कोटी लोन घेतात एक नवे प्रोजेक्टाक, ऑप्टिकल फायबर प्रोजेक्ट. टोटल कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट इज 743.42 crores आणि बॅलन्स कॉस्ट आसता 693.42 crores. हे 50 कोटी लोन घेतलो जाल्यार. स्पीकर सर, आतां एक क्वेश्चन पडटा की हें GBPN म्हणटा तें कितले मेरेन चलतलें? म्हाका दिसता तें आनी 5 वर्सां चलतलें. स्पीकर सर, तुमी टेंडर घातल्यारूय तोच मनीस घेतलो डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली, आनी हें स्कॅम म्हणटा तें चालूच उरतलें. हें स्कॅम म्हणून तुकाय दिशिल्लें तेन्ना, म्हणून तुवें तें डिसिजन घेवंक ना. पूण मागीर तुज्या मुखेलमंत्र्यान घेतलें, ताका विचार. आतां तरी तूं रिवर्स करतें, नाजाल्यार हें चालू उरतलें आनी तुज्या आंगार येतलें. स्पीकर सर, आय वॉन्ट टू नाव फोकस ऑन द बर्डन यू हॅव इम्पोज्ड ऑन लोकल्स. आतां जेल म्हणटा ती कंपनी, जेल आमच्या वेळार एग्रीकल्चराक आमी बी वापरताले, पूण आतां इश्यू कितें जाला? स्पीकर सर, गव्हर्मेंट इज युजींग दिस सॉफ्टवेअर कंपनी टू मेक सॉफ्टवेअर अँड दे पे लॅक्स ऑफ रुपीज फॉर एवरी फीचर. स्पीकर सर, जेल एक्झॉर्बिटंट फी लायता आपल्या सर्विसाक. जेल 100 रुपया लायता इन्कम सर्टिफिकेटाक, रेजिडंट सर्टिफिकेटाक, डायवर्जन सर्टिफिकेटाक, बर्थ सर्टिफिकेटाक. PUC म्हळ्यार पोल्युशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट हाका 15 रुपया घेता ट्रान्झॅक्शनाक. स्पीकर सर, गोंयान 11.72 लाख व्हेकल्स आहात. एक व्हेकलान जर PUC रिन्यू केली एवरी इयर, हातूनच जेलाक 3.5 कोटी मेळ्ळे बशिल्ले कडेन कांय करनासतना. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट शेक रेजिस्टर करपाक जेलाक दिता तूं 13,000 रुपया. कित्या खातीर? जेल कितें करता? 13,000 रुपया कसले? स्पीकर सर, स्पीकर सर, म्हणटकर वायट दिसता म्हाका, पूण जेल नाव बिकम्स अ बीग स्कॅम. आनी कित्या खातीर? कित्याक सरकार इज युजींग द जेल एज अ टू गेट अ टेंडर. खंयचेंय जर काम जाय आनी एक प्रायवेट एजन्सीक दिवंक जाय, पब्लीक अकाउंटेबिलिटी काय ना. जेलाक दी, जेल काडून ताका दिता. हें जाल्लें आहा. स्पीकर सर, म्हणून असले जेन्ना रेव्हेन्यूज जनरेट जाता, म्हाका दिसता जेल शूड हॅव बीन द टॉप IT कंपनी ऑफ गोवा अँड इट शूड हॅव बीन एलिजिबल फॉर प्रायवेटायझेशन. गव्हर्मेंट प्रायवेटायज करता, सगळे प्रॉपर्टी दिल्यो तुमी. आतां जेल प्रायवेटायज करता, चॅलेंज करता हांव तुमकां, जेल प्रायवेटायज करून दाखय. स्पीकर सर, ओनली रिजन जेल इज गेटिंग these projects is whenever a department wants to hire private companies, jail forces itself, gets the contract on nomination basis, then jail in turn gives it to the private company. Sir, Speaker sir, IT कंपनी पासून सरकाराचेर बेजारल्या. रोहनाक ते कितले ऑनेस्टली सांगता, तो रोहनाक ते भितात ते म्हाका खबर ना, पूण ते पासून बेजार जाल्या. एक सायडीन स्पीकर सर, Department of IT is empaneling vendors. On the other hand, jail is charging 3,000 rupees non-refundable fees for empaneling vendors. Speaker sir, ही कंप्लेंट म्हाका ईमेलान आयिल्ली आहा. हांवें गोंयचे जनते कडेन मागिल्लें ह्यो कंप्लेनी बी कितें आसल्यार दी म्हणून. आनी ते कितें म्हणटात, जेल सर्वीस बरी दिता अशें ना. जेन्ना पीपल आर कंप्लेनिंग ऑन ऑनलायन सर्वीस, डिपार्टमेंटाक जर कंप्लेन करपाक गेल्यार डिपार्टमेंट म्हणटा जेलांत गेला, जेलाचेर घालता. स्पीकर सर, तुवें पार्क 1 वर्स गेलें, आतां तुमी कितें जालां, अजून खंय पावलां तुवें पार्क? आय वॉज लुकिंग एट द लिस्ट ऑफ कंपनीज हू हॅव अप्लायड फॉर प्लॉट्स. स्पीकर सर, थंय 3च कंपनी आहा हुज अलॉटमेंट इज अंडर प्रोसेस. एक टेंजेंशिया कंपनी म्हणून आहा विच हॅज प्रॉमिस्ड 250 जॉब्स विथ इन्वेस्टमेंट ऑफ 12.5 crore, पूण तें कॅन्सल जालें. कित्याक कॅन्सल जालें? प्लीज एक्सप्लेन स्पीकर सर. एक LAQ आहा नंबर 31 डेटेड 21/7/23, MLA advocate Carlos Pereiran घाल्लें आहा. He has asked a detailed list of IT plots. In this list, because sir, तालिगांवचे प्लॉट मिसिंग आहा. सो कितें आहा तालिगांवची स्टेटस कितें IT प्रोजेक्टाची? स्पीकर सर, एक म्हाका दिसता की IT पार्क बी म्हणटा ताजेर रोहन मातसो सुशेगाद जाला पुर्तुगालाक बी वचून. स्पीकर सर, प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचेर मंत्र्यान गेले खेपे अनाउन्समेंट केलो की सगळी स्टेशनरी सेंट्रलायज आपण करतलो बाय एम्पॅनलिंग वेंडर्स म्हणून. म्हाका ताजेर दिसता कांय अपडेट ना. मागीर आनी एक आमी एक डिमांड केल्लो की सगळीं गॅझेट्स एंड लॉज शूड बी ट्रान्सलेटेड इंटू कोंकणी. वेन इज दीस गोइंग टू हॅपन स्पीकर सर? स्पीकर सर, म्हाका दिसता की अशें जेन्ना आमी एक इश्यूज काडटात आनी जेन्ना आमचो एक डिमांड आहा
किंवा बायोडायवर्सिटी पार्क, हांव तो बायोडायवर्सिटी पार्क म्हणून ताजेर म्हणलें. बायोडायवर्सिटी पार्काचेर एक अशें दिसता की दर डिटेल्स जाय. दिल्ली बायोडायवर्सिटी फावंडेशन म्हणून आहा, हें दिल्ली बायोडायवर्सिटी फावंडेशन एड्रेस हें तें म्हज्यान तुमकां दिवपाक जाता. स्पीकर सर, हांव मागतां की सरकारान आमचे मतदारसंघान थोडें करचें. तूं कांय करना, तुवें आमचें कार्नवाल रूट चेंज केलो, लोक मरता ते एक्सिडेंट प्रोन झोनान काडून कार्नवाल व्हेलो. कितें म्हणल्यार दिगंबर कामत थंय गेला म्हणून, आनी हे कोण हांकां फुटिल्ल्यांक हाडले आनी सांगलें ना बरें केलें म्हणून. थंय कलेक्टरान बरयल्लें आहा तो रूट सारको ना म्हणून. तर रुटाचेर म्हजें दुकान ना थंय स्पीकर सर, पूण हो आतां रोहन कोर्टो येवन ताणें थंय व्हेलें. पूण आतां हांव मागतां ते 5 आमकां ते कितें ते हे हाय मास्ट ते तरी दी. दामबाब तळी म्हणून आहा, दामबाबाक तूं पांय पडटा आसतलो भायर येतना, ती दामबाब तळी म्हणटा ती रिलिजियस टुरिजम करपाक ती डिवेलप कर. स्पीकर सर, अवर लेडी ऑफ पायटी म्हणून आहा मोतीर, ताजें ब्युटिफिकेशन कर. स्पीकर सर, बीच क्लिनिंगाचेर आमी उलयलेच ना, पुणून अशें दिसता की बीच क्लिनिंग इव्हेंट जालो एक व्हडलो, आनी एक व्हडले लिडराचे महाराष्ट्रांनी ताजी बायल आयली, ताजेर कितले पयशे मोडले. कितें मोडप रे हे पयशे म्हणटे. स्पीकर सर, लाख कोटी बिटी म्हळ्यार हांकां कांय न्ही जाल्यार फकाण सारकी. कोटी बिटी म्हळ्यार कट्टीशी दिसता. स्पीकर सर, कितें आयले ओके मातशें केलें, हांणीच काडून गार्बेज थंय उडयली आनी ती मातशें हातान लायली आनी बीच क्लिनिंग आनी काडून पयशे मोडले. स्पीकर सर, रोहन खंवट्या कडेन this is not expected, and I will certainly wait for your reply provided you give me those replies. Thank you, Speaker sir.